देवळान देव असतात, रस्तो तूं देवाक सकयल दवरता आनी रस्तो वयर वता. तो कसलो कितें तो फ्लायओव्हर म्हणून जाय तो बायपास म्हणून कितें म्हणून देवाक सकयल घालता आनी रस्तो देवाचे तकले वयल्यान रस्तो घालता. आतां एक कसलें हिंदुत्व हे म्हाका समजा तुमकां कितें दिसता हाजेर बायलांनी जावपाक कितें दिसता ना ना तशी न्ही. देवाचे वयर रस्तो उरयता केन्ना क्रिस्तांवांचे इगर्ज्यो पयशे आसताले वयर आसताले दोंगरार कित्याक आसताल्यो आमचे हिंदू धर्मान शिखर म्हणून आसता. शिखर म्हळ्यार कितें देव सगळ्यान वयर देवाक सकयल दवरूंक जायना. आनी हो हिंदू धर्म हिंदुत्वाचे सरकार करची हो डबल इंजीन सरकार तो देवाक सकयल घालता. म्हणजे इंडियाचे उमेदवार एक कायदा तज्ञ रमाकांत भाई खानोत अवधेश सांगरेश आम आदमी पार्टीचो टिळवे दुर्गादास कामत माचेर बशिल्ले हेर मानीस जमिल्ल्या म्हज्या भावांना बी धरना. गोंयांत 1 वरांचेर 1.5 वरांचेर 2 वरांचेर मिटींग जावप म्हळ्यार एक बरी लक्षणां. आमी साश्टीन आनी हांव जाल्यार चड हांव फाल्यां जर कोण मुखेलमंत्री बी जालो जाल्यार 2 ते 4 सगळे बंद दवरलो. मिडिया सिएस्ता म्हणटा खंय बरो काळ लागली बाई बी नुकता आसतलो ताज्या दिसांनी उरलो आसतलो. तो बरो दिसता बसून हिरो आता 76 जावन तसोच पुरो हिरो उगीच उरना. श्रीपाद नाईक बरो मनीस. श्रीपाद नाईक बरो मनीस म्हणून हांवें संजयाक विचारलें जेन्ना हांव पयलें हांगा आयलो तेन्ना हो इश्यू जालो. तुमी श्रीपाद भाऊ म्हणा सिधी काडूंक घातले न्ही तो मनीस बरो हांवें म्हणलें बरो मनीस. आनी तोय म्हणालो बरो मनीस म्हणून आमी मेळ पडटलो आयतारा बी आसताना कांयचो व्हडलो इश्यू न्ही म्हणून. आतां इश्यू कितें जालें इश्यू आमी आयले तेन्ना सातेरी देवळा कडेन देवाचेर रस्तो चलयता रस्तो देवळाचेर चलयता. देवळान कोण आसता देवळान देव आसता. आमी सगळे हिंदू न्ही हा ना. देवळान देव आसता रस्तो तूं देवाक सकयल दवरता आनी रस्तो वयर वता. तो कसलो कितें तो फ्लायओव्हर म्हणून जाय तो बायपास म्हणून कितें म्हणटा देवाक सकयल घालता आनी रस्तो देवाचे तकले वयल्यान रस्तो घालता. आतां एक कसलें हिंदुत्व हे म्हाका समजा तुमकां कितें दिसता हाजेर बायलांनी जावपाक जाय कितें दिसता ना ना तशी न्ही. देवाचे वयर रस्तो उरयता केन्ना क्रिस्तांवांचे इगर्ज्यो पयशे आसताले वयर आसताले दोंगरार कित्याक आसताल्यो आमचे हिंदू धर्मान शिखर म्हणून आसता. शिखर म्हळ्यार कितें देव सगळ्यान वयर देवाक सकयल दवरूंक जायना. आनी हो हिंदू धर्म हिंदुत्वाचे सरकार करची हो डबल इंजीन सरकार तो देवाक सकयल घालता. मागीर आनी उरलें कितें आनी भाशण दिवपाक जाय काय बंद करूं काय भाशण आनी दिवपाची गरज आहा. तुमकां इश्टायल्या ताणी हांगा एक शहाजान आहा. शहाजानाक तुमी कितें सारकें करूंक नासतलें आतां तुमी सारकें रोट घालूंक ना. तो कितें म्हणटा की आमी हांकां शिकयताले. थंय नितीन गडकरी तयार जाल्लो हांव जेन्ना दिल्ली गेलो तर तो मला व्हडलें कितें काय म्हणून आपणें तें मातशें रिअलायनमेंट तो आमी रस्तोच नाका म्हणनात रिअलायन करपाक लायतात. आनी जे ऑल्टरनेटीव म्हणजे जो चॉयस आशिल्लो तातूंत रस्तोय ल्हान जाता पयशे सरकाराचे कमी वता ते शेतांतल्यान वता थंय कोणाक त्रास ना. आनी भोमा म्हणटा तो एकूच गांव असो आहा जो रस्तो येवन 2 कुडके जाता. उरिल्ले सगळे गांव तांणी साल्वार केल्ले आहा. आक्षे पळय सांताक्रूज पळय खंय पळय आमचे नुव्या पळय पेडना पळय पाळावले पळय गांवाचे 2 कुडके जावंक रस्तो मदीं येवन हो एकूच गांव असो जो रस्तो हाडून गांवाचे 2 कुडके करता. हे हांवें ताका सांगलें. ते हांगाच एसेंब्लीनूय हांव उलयलो म्हणून कोणाची तरी हो प्रेस्टीज इश्यू जाल्लो आहा. तेम जाल्ले आहा. तेम कितें की ह्या लोकांक आमी शिकयतले हांचे आमी घरां उडयतले हांचो देव आमी सकयल दवरतले
असल्याक आनी कितें करप तुमी? तुमकां ऑप्शन कितें आहा? कितें करूंक शकता तुमी तांकां? एकूचदा जेन्ना ते तुमकां भीक मागूंक येतात तेन्ना तुमी कितें करप तें तुमकां करूंक जाय. होय ना? ते कितें करप तें हांवें सांगूंक जाय. आता आमी हांगा आयला आमकां काल दिसान आपयलो आनी एकदा आमी हो इश्यू घेतला आनी म्हाका खात्री आहा की फाल्यां जर इंडियाचो गव्हर्नमेंट पसून जालो ना आनी खलप फक्त MP म्हणून थंय पावलो जाल्यार पसून तो हो इश्यू जातलो म्हाका खात्री आहा. देवा फुडें उलयलो दिगंबर कामत आमी घालतलो देवा फुडें कॅच करून पावलो हो कॅच करूंक शकतलो. हे तुमी सगळे तांकां विचारूंक जाय. बेसीक म्हणटा कितें एक जेन्ना चान्स मेळटा तेन्ना लोकांनी उमेदवारा कडच्यान कमिटमेंट घेवंक जाय, उत्तर घेवंक जाय बाबा तूं खरें करतलो काय ना. थंय कितें सांगलें की राम राज्य आयलें. कसलें राम राज्य? राम राज्य म्हळ्यार कितें? राम राज्य म्हळ्यार बारीकांतले बारीक मनशाक न्याय दिवप. आतां आमी सगळे बारीक मनशाच्योच खबरो उलयतात ह्यो व्हडले गिरेस्त लोकांच्यो न्ही, ह्यो बामणाच्यो खबरो न्ही ह्यो. हांव बामण आसत हांव उलयता हांव सगळे डायरेक्ट उलोवपी मनीस. हांव ते काय चिंतून हांगा सादो इशू म्हणटा तो की देवळान सगळे तरेचे लोक येतात, व्हडले लोक येतात, धाकटे लोक येतात, सगळे येतात. देवाक राखूंक जाय, लोकांची घरां राखूंक जाय. ही जर सरकार करूंक शकना जाल्यार तुजें डबल इंजीन कसले फायद्यान घेवप. आमी हांगा सांगलें हांगा पसून मुखेलमंत्री मातसो जाल्लो असो ताका विचारलें अरे कोणी प्लॉट बीट घेतल्या प्रॉपर्टी कोणाची आपले ना तो पसून तयार जातालो असो पूण कोण तरी मदीं ब्रेक मारता कित्याक? कित्याक तांकां खात्री आहा की तुमी लास्टाक तांकांच मत मारतले. तुमी हिंदू म्हणून ताकाच मत मारतले म्हण तांकां खात्री आहा. ही खात्री तुमी तोडून पडोवंक जाय. तेन्ना तुमकां लोक कितें तरी मानतले की बाबा तुमकां सगळ्यांक म्हणजे टेकन फॉर ग्रांटेड तो आसा तो कितें आमचो कितें करतलो. संजय उलयता उलोवन खंय पावतलो लास्टाक ते सगळे हिंदू म्हणून आमकां मत पडटलेच. हे जे कॉन्फिडन्स तांकां आसा हाका तुमी धडो शिकोवपाचो तुमकां एक चान्स मेळटा आनी हो तुमी धडो शिकोवपाकूच जाय. तुमीच न्ही तुमी शेजाऱ्यांक सांगूंक जाय, सोयऱ्यांक सांगूंक जाय, गांवांनी पळोवंक जाय, लिपून सांगूंक जाय. आवाज करप ना चड ते अजून शहाजान आहा आनी 2 वर्सां उरतलो आसूं दी पूण आमी आहा तो आसा म्हणून आमी मेळना. आमी कितें आहा भिवपाची तशी गरज ना कोणाची. अजून मेरेन लोकशाही देशान आहा आनी जे म्हणसर लोकशाय आसा ते म्हणसर लोकांचे भितर एकवट हो एकूच आमकां एक किरण एक होप आमकां एक आमकां आशा की लोक एक जातले आनी लोकांक जाय ती बदल लोक हाडटले. थोडे दीस जेन्ना पयलें फेज ऑफ इलेक्शन जालें नागालँडाक 6 डिस्ट्रिक्टांनी एकूय मत मारलें ना. 4,20,000 लोक 4,19,000 लोक 4,19,000 लोकांनी कॅन्डिडेटाक वचून ताका भायर जेवंक दिलें ना. लोकांनी मत पडलेंच ना. 0 मत हे जाल्लें आहा. आनी ह्या पेपरवाल्यांनी काय हाडलें आमी आनी खंय वाचून तो कोण रवीश कुमार म्हणून घालपाक ताजेर म्हाकाय खबर ना. हे केन्ना जाता तेन्ना हे तुमची आशा आसा की एक मनशाक आमी निवडून दितले आनी तो आमकां न्याय दितलो. ही आशाच जेन्ना वता हो होपूच जेन्ना वता तेन्ना ही डिस्पेर म्हळ्यार लोकांनी एक काळीज पडटा. मागीर लोक म्हणटा ही लोकशाय आसूं रुलींग पार्टी हो आसतलो नाजाल्यार तो येतलो काय जावचें ना. मतूच मारचें न्ही. मतूच मारलें ना. 4 लाख लोकांनी मत मारलें ना. 6 डिस्ट्रिक्ट इस्टर्न डिस्ट्रिक्ट ऑफ बेंगॉल वोटूच मारलो ना. फुडली पाळी तुमची आसतली. फुडल्या इलेक्शनाक आमी येवंक वचूंक पावचे ना. तुमी जर सभाघात घालपाक निवडून हाडलो ना जाल्यार ही पाळी तुमची तुमी म्हणटाले पार पडूं मत मारून कितें फायदो. मतूच मारनासतना रावया. ही पाळी तुमचेर येवची न्ही म्हणून एकवट दाखया की आमी हिंदू आसूं पूण आमकां तकली आहा. आमी हिंदू आसूं पूण आमकां स्वाभिमान आहा. आमी हिंदू आसूं पूण आमच्या देवाचो भाव आसा. हे दाखोवपाचो तुमकां टायम आयिल्लो आनी तो दाखोवचो. रमाकांत कलप म्हणटा तो लॉ कमिशनाचो चेअरमॅन आशिल्लो. लॉ मिनिस्टरच्यो खबरो हांव उलयताल्यो खूब जाणांनी उलयल्यो काबुलकान. आमी आमदार जाल्यार
तेन्ना रमाकांत घालप आमदार ना. ताजे पयलीं दिगंबर कमिटीचो जेन्ना काँग्रेस सरकार आशिल्लो तेन्ना ताणें लॉ कमिशन केल्लें. ते लॉ कमिशनाचो तो चेअरमॅन आनी खूब बिलां केल्लीं. ताची प्रायव्हेट मेंबर बील म्हणून हांवें डायरेक्ट तशाच तशी धरली. सरकारान एक्सेप्ट केन्नाच केली ना. पूण ती बिलां सरकारान हाडिल्ली जाल्यार आज बारीक मनशाक आनी ते खूब त्रुटी ज्यो आहा सिस्टमान सगळ्यो सारक्यो जावं. पूण रमाकांत खलपाचो वापर काँग्रेसीनूय सारको केलो ना आनी बीजेपीन जाल्यार केलोच ना. बीजेपीन ताजेर जलसी आशिल्ली. म्हापसा बँकेची ताणें कालची स्टोरी सांगता ताजेर कळटा की दोळे फुटके लोकांनी ताका दाखोवपा खातीर एक बँक चालू केली. तो अशे दोळे फुटके खूब आहा. पूण आतां काँग्रेसीन एक खेपे तरी बरें केलें की एक बरो कॅन्डिडेट तुमचे फुडें दिला आनी बरो कॅन्डिडेट दिला ताका निवडून हाडप हें तुमचें कर्तव्य जाता. आतां तरी ताका ताचो वापर करुया. ताका व्हडलो करून ताका कितें आनी कितें करपाचें हातान तो बरो धवल जाला आनी कितें करपाचें हातान ताणें सगळें केलां लायफान कितें करूंक जाय. आतां तुमचें बरें करपाक ताज्या हातान ताका निवडून दिवंक जाय हें सांगपाक हांव हांगा आयिल्लो. आतां इशू कितेंय जावं म्हाका खबर तुवें दिल्ली पावतलो तुमचे खातीर झगडटलो. आमी तुमचे खातीर सदांच झगडपाक आसतले आनी सगळे एक जाल्ले आहात. एक जाल्यार इंडिया एलायन्स म्हणून इंडिया एलायन्स कित्याक खातीर ती इंडियन डेमोक्रेसी उरची, लोकशाही आनी आमची घटना जिती उरची हाच्या खातीर आमी एक जाल्यार. आमी थंय कांय कंडिशनां घालनात की खलप निवडून आयलो जाल्यार म्हाका सलाम मारचो तो दुसरो आहा तो कंडिशनां घालता. डेमोक्रेसी जर साल्वार करतलो, लोकशाही जर साल्वार करतलो, घटना जर साल्वार करतलो तातूंत कंडिशनल सपोर्ट जावंक शकता. हॅज टू बी अनकंडिशनल. हो अनकंडिशनल सपोर्ट आमचो सगळ्यांतलो एक आसा हें दाखोवपाक आमी आयल्या. म्हाका तुमकां आनी वत खाल्लें नाका आनी तुमकां घाम आयिल्लो नाका. म्हाजी याद मात तकलेन दवरात आनी कानाक पीळ घालात. इतलें जें तुमकां किश्तायल्या ताजेर एक दीस तुमकां चान्स मेळटा हो तुमी करूंक शकतले. तुमी दाखोवन द्या खरें खरें खसखसी भोंवतात खरें खसखसी कोणी तुमचे बरोबर सगळ्यांक